हॅलो गोंयकारां, गोंय जमनीचो वालोर ह्या व्हिडिओ सिरिसाचो एक भाग. शिमगो म्हणल्यार कितें? शिमगो म्हणल्यार कितें? शिमगो हो आमचो गोंयकारांचो एक सांस्कृतीक उत्सव आसा. आनी तो उत्सव म्हणल्यार कितें? जे आमी धोल वाजयता, नमन घालता, म्हणल्यार देवाक बीन आमी जागृत करता, सगळे देवाक जागृत करता. पूण खरें हो जो शिमगो आसा तो शिमगो म्हणल्यार आमचे जे देव म्हणल्यार चडशे आमचे राखणदारच आसता. कारण राखणदार जे आसा ते सामके जागृत आसता, राखणदार आसता. आनी जे हे म्हणजे देव जे बसलेले आसता आपल्या स्थानाचेर ते थंयचे उठ्ठा. आनी स्पेशली देव म्हणल्यार कोण? सगळे देव सगळे आसा, पूण खरे देव जे आसा पळय न्हू, एक्टीव म्हणल्यार सदांच रोखडे येतात म्हणटा पळय न्हू, ते आमचे राखणदार. आनी राखणदार आनी तेजे बरोबर ही भुतां आसता आमची सगळीं, जे पुर्वज आसता. त्यांचो हो खेळ म्हळ्यार तिवूय जागृत जाता, तिवूय जे तेंचे स्थाना वयले उठ्ठा आनी देव आनी ती भुतां हो शिमगो खेळटा, नाचतात. आनी खूब कडेन गडे बीन आसता पळय, म्हळ्यार देव, भुतां आनी गडे हे बरोबरी नाचता. म्हणजे खूब कडेन गडे आसता. म्हळ्यार असो तरेन हो शिमगो. आनी जेन्ना होळी जाता पळय, होळयेच्यान शिमगो काबार. म्हळ्यार होळी म्हळ्यार कितें? होळी जेन्ना आमी मारून हाडटा तेन्ना गोंयांत खूब कडेन अशी पद्दत आसा गाळी मारपाच्यो. वाटेर कोणालें घर गावलें त्या लोकांक गाळी मारल्यो, कोण गावता तांकां गाळी मारतात, मागीर तेजे गुलाल बीन मारतात. मग गाळी मारप म्हळ्यार कितें? ते होळयेच्या दिसान गाळी मारता. आनी पयलुच्यान चलोन येयल्ली आहा परंपरा, खूब कडेन आहा ती गोंयांत. म्हणजे फोंड्या तालुक्यान तरी आसा ती. आनी ह्यो गाळी मारप म्हळ्यार अर्थ कितें? तर गाळी मारप म्हळ्यार तुमचेर जें कितें वायट आसा किंवा तुमच्या घराचें कितें वायट आसा तें वायट सगळें त्या होळये बरोबर ओडोन येवपाक जाय. म्हणजे तुजें कितें वायट आसा पळय, तुका गाळी मारली म्हणटकीर तुजें वायट आहा तें होळये बरोबर वयता, तुका गाळी मारली म्हणटकीर. आनी तें होळये बरोबर वचोन जेन्ना होळी नेमान घालता तेन्ना तें वायट जें आसा तें होळयेच्या नेमान पडटा. आनी थोडे कडेन त्या होळयेक उजो लावपाचो आसता. थोडे कडेन लायना आसतलें, खबर ना तितकें. पूण तें वायट जें आसा तें होळयेच्या नेमान वयता. म्हळ्यार वायट जें आहा तुजें गांवचें, तुजें घराचें किंवा तुजें गांवचें जें आहा वायट काबार करपाची, म्हळ्यार सगळें जें कितें आसा वायट आसा तें एकटें हाडून थंय होळयेच्या नेमान घालून काबार करपाची पद्दत. म्हळ्यार हो ही शिमग्याची पद्दत. म्हळ्यार ती सगळीं पळय देव आनी भुतांचो नाच, गडे बीन आहा तेंचो नाच, म्हळ्यार ते देवाक घेवन ती नाचता आनी ती सॅटिस्फाय जाता, सामकी हॅपी जाता. आनी जी कितें वायट आनी तितून कितें सामकें वायट अश्यो शक्ती आसता त्यो मागीर त्यो होळयेच्या नेमान वयता, असो तेजो अर्थ. आनी सांगपाचो अर्थ कितें म्हळ्यार हे उत्सव कित्याक लागून केल्ले आसा? हो उत्सव केला की आमची जी कितें आसा देव आसतले, आमची जी पुर्वज आसतले, भुतां आसतलीं, तीं सुद्दां सुखी आसपाक जाय, समाधानी आसपाक जाय, आनंदी आसपाक जाय. ती तरी आनंदी आसली जाल्यार ती आमकां त्रास करपाना, आमकां ती बरी आशिर्वाद दितली, असो तेजो अर्थ. आनी आमच्या पुर्वजां बद्दल सांगतलो जाल्यार आमकां पुर्वजांचो श्राद्ध करचें पडटा, तांकां म्हाळ बीन वाडचें पडटा. मागीर आमी अशें आमचीं शेतां भाटां आसता थंय भुताची पायणी बीन दवरता. म्हळ्यार तांकां सुद्दां एक रेस्पेद आसा. आमचे देवस्पणा गोंयकाराच्या कोंकणी जे लोक आसा तेंचे हितून हे भुतां सुद्दां एक रेस्पेद आसा, हें समजोवपाक जाय. आनी ही पद्दत तशी. म्हणजे सगळे ज्यो गोश्टी आसा त्यो समाधानी, म्हणजे सगळो जो निसर्गान कितें आसा, आमची निसर्गूय समाधानी आसपाक, निसर्गान आशिल्ल्यो ज्यो सगळ्यो शक्ती आसा, ज्यो आमचे पुर्वज बीन आसा ते समाधानी उरपाक जाय. ते समाधानी उरले म्हणटकीर आमचें जिवन बरें तरेन जातलें. आनी वायट आहा तें होळये नेमान वयतलें. म्हळ्यार आमी सगळे बरे तरेन जगतले आनी बरे आमकां आशिर्वाद गावतले, देवाचे बरे आशिर्वाद गावतले, अशें तेजो अर्थ आसा. ह्योय सगळे गोंयकारांनी समजपाक जाय. म्हळ्यार ह्यो थोड्यो गोश्टी आयकल्ल्यो आनी थोड्यो मातश्यो घडयल्ल्यो, त्यो घडयल्ल्यो अशें न्हू, हें म्हाजें कांय न्हू, हें कितें तरी केन्ना कोणें कितें खंयच्यान आयकलां तें म्हाज्या मनान तयार जालां. म्हाजे पदरचें कांयच आसना. हांव जितकें केन्ना उलयतां हें म्हाज्या पदरचें कांय ना. हें हांगसरलें सगळें खंयच्यान तरी कितें आयकल्लें, कानान गेलें, मनान उरलें आनी तें तोंडान भायर सरलें, अश्यो गोश्टी आसा. आनी ते शिमग्यान कितें आसा, आमी बीन नाचता. आमी जेन्ना नाचता त्या शिमग्याक धोल वाजयता, हें वाजयता, तितून आमी जें कितें आसा दबलेले आसता. आमचेर खूब कितें भितर मळ साचलेलो आसता.
तो मागीर आमी नाचोन त्या धोलाच्या आवाजाचेर आमचे सगळे जें कितें आसा नेगेटीव ज्यो गोश्टी आसा त्यो भायर सरता, आमी नाचतात, उमेदीर जाता आनी आमकां एक कॉन्फिडन्स येता. ह्योय बीन गोश्टी आहा तितून. आनी ह्यो अश्यो शिमग्यांक त्यो आतां बायलांक बीन एलावड करिनासले म्हळ्यार बायलांक एलावड ना करपाचें कारण हेंवूय बीन आसतलें कित्याक हे जें जो शिमगो आसा तितून भुतां बीन आसा किंवा वायट शक्त्यो बऱ्यो शक्त्यो ह्यो सगळ्यो गोश्टी थंय आसा. म्हळ्यार त्यो कितें आसा भायलां कडेन त्यो चड आकर्शीत जावपाक शकता. बायल कितकी बरी आसा, दिसपाक बीन बरी आसा आनी कितें आसा ती शूरवीर जरी आसा जाल्यार तिका असोय तेजो अर्थ आसूंक शकता. पूण खरें कितें तें आयज कितें आसा, हांवें हो विशय मांडपाचो प्रयत्न केलो आसा, पूण गोंयांत अशे जायते लोक जे आसा जाणटेले गांवकार आनी कोण आसा जांकां कोणाक कशें कळटा पळय न्हू ते तरेन ह्यो गोश्टी मांडपाक जायो. ह्यो बेश्ट्यो आमच्यो जे उत्सव बीन केल्या त्यो बेश्ट्यो उमेदीक करूं ना. तेजे फाटल्यान कितें तरी अशें कारण आसा तेजे वयल्यान हें सगळें बरें उरपाक जाय. आमी बांदूनय उरपाक जाय आनी तें कशें आहा निसर्गाक दोन भशेन पळयता. आमी आमकां कितें आहा उगडी दोळ्यांनी जें दिसता पळय तें पळयता, पूण इमेजीन आमच्या पुर्वजांचें हें आमकां दोळ्यान दिसनाशिल्लें. पूण कितें तरी आसा, अश्यो गोश्टी आसा, अश्यो शक्ती आसा, तेजे हे समाधाना खातीर तें सगळें बरे तरेन उरपा खातीर ह्यो उत्सव आमचे घडयल्ले आसा. जशें दसरो आसतलो, मागीर जात्रा आसतल्यो, अशें कितें कितें करून दवरल्या. आमकां एकटें येवपाकूय आसा आनी सगळे देवांचे सगळे पुर्वजांचे बरे आशिर्वाद मेळपाक लागूनय बीन आसा हें समजयात. किंवा हेज्याकानूय बरें कोणाक कितें कळटा पळय न्हू तें तुमी सांगपाचो प्रयत्न कर. सांगात कितें खरें ज्ञान जें आसा तें आमचें लोकां पर्यंत वचपाक जाय. आनी लोक जे आसा जे आमचे कितें उत्सव आमी साजरे करता ते बरे तरेन करपाक जाय. तितून खूब कितें हे शिमग्याक, होळयेक ह्यो खुबशी गोश्टी आसा आमच्या जाणट्यांनी करून दवरल्या आनी त्यो तश्या तश्यो पाळपाक जायो. तेन्ना तो सारको बरे तरेन जातलो आनी बरे आशिर्वाद आमकां सगळ्यांक गावतले. आनी अशें म्हाका दिसता. पूण देव बरें करूं.